रस्त्यांच्या बाबतीत फोंड्यान भ्रष्टाचार चालू आसा असो एमजीपी नेता केतन भाटीकर हांचो आरोप। नवेच केल्ले रस्ते रोखडेच पिड्यार जाल्या। आमकां हांगा पॅच वर्क नाका, कॉन्ट्रॅक्टरान सारकें काम करूंक जाय। जर ह्या रस्त्यांची बिलां क्लियर जाली जाल्यार आमी रस्तो बंद करतले म्हूण एमजीपी नेता सांगतात। सगळीकडेन घराघरांनी वचून आमी रस्तो बचाव अभियान सुरू करतले। लीडर हो डीलर जावंक जायना। ह्या वेळार आमी उगी रावचे ना म्हूण ठामपणान डॉक्टर केतन भाटीकर हांणी सांगलां। अत्यंत करप्शन हे फोंड्या रस्त्यांच्या बाबतींत चालू आहा आनी ताचो हांव सदांच बोळ घालून ताचेर हांव निशेध करता। आतां हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी PWD मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की फोंड्या ताणें येवचें, हे रस्ते जे आतां जाल्या ताच्या रस्त्याचेर लक्ष घालचें। तुमी नोटीस करत जाल्यार हो रस्तो घालून आज म्हयनो जावना। आमी जे उलयता ते थोड्यांक वायट दिसता, आमी जे दाखोवन दिता ते थोड्यांक वायट दिसता। आमी हांव उजेरी आमच्या लिडरा कडेन करूं शकना। आमी उलयता ते सत्य उलयता आनी आमी जे उलयल्ले ते एका म्हयन्यान 30 दिसां भितर ही गजाल जाणून आयल्या घाल्लो येतलो रस्तो हो कितें परिस्थिती जाल्या पळय रस्त्याची। आनी जेन्ना हो रस्तो घालपाचें काम इनॉग्रेशन जाल्लें तेन्ना एक गजाल आमकां कानार पडिल्ली की रस्त्याच्यो फायल्यो कोणें तरी गायब केल्ल्यो। त्या फायलांच्या बद्दल मिनिस्टरान सांगिल्लें इन्क्वायरी कमिटी बसयता म्हणून। आतां हांव मिनिस्टराक आज फर्स्ट टायम नांव घेवन विचारता, श्री रवी नायक सर, तुमी इन्क्वायरी घाली काय? तुमी कमिटी बसयली काय इन्क्वायरीची? नाल्यार इन्क्वायरी कमिटीक आमकां बसया, आमी सोदून काडटा कोणें फायल ब्लॉक केली, कोणाक फायदो जावचो म्हणून फायल ब्लॉक केली। अरे हांगा आज हो वाठारान कांय न्ही 10,000चे वयर लोक रावता। हांगाच्यान प्रिवळ कॉन्स्टिट्युएन्सी लागता। हांव गोविंद बाब गावडेकूय विचारता, तूं एक मिनिस्टर आनी सारको लोकांच्या म्हणटा तूं आपूण मनान काम करपाक वता, ताणें इन्क्वायरी बसोवची आनी अशी इन्क्वायरी बसोवची की बाबा दाखोवन दिवचें की हे रस्त्यार कितें चल्ला। हो आयज जो रस्तो वाट लागून चल्ला हो रस्तो घालता। आनी दुसरी गजाल, ह्या रस्त्याची जर बिलां क्लियर जाली जाल्यार हो रस्तो आमी बंद करतले। जितल्या म्हणसर ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान आमकां पॅच वर्क नाका, खंयचें तरी मशीन हाडलें आनी तें कालो केलो आनी माती घालता शेणाची तशी केली, ते आमी एक्सेप्ट करचे ना। हो कॉन्ट्रॅक्टर कोण तेजी फायल आतां आमी काडटा आनी लोकांक थोड्यांक गजाल्यो कळपाक जाय। आमी ह्यो गजाल्यो आतां प्रायम मिनिस्टराक टॅग करतले आनी आमी आतां रस्तो बचाव अभियान सुरवात करतले। फोंड्यांनी कोपरवाडा केळबायचे घरान घर वतलो, कारण जेन्ना चवथेक गणपती हाडटा तेन्ना लोकांक दुखता, लोक पडटा, हांगा लोकांक त्रास जाता। हो आतां जर अशी परिस्थिती जाली जाल्यार आनी 1.5 म्हयन्यान हांगा परत तितलीच खणकुलां येतली आनी परत टेंडर काडटले मे 15 नंतर, जेन्ना CM चीफ मिनिस्टर जेन्ना सर्क्युलर काडटा की 15 मेच्या नंतर रस्तो जावचो न्ही, त्याच्या नंतर जर लोकांक ते विघ्न संतोशी दिसता जाल्यार लोकांक कळपाक जाय की लीडर हो डीलर जावपाक जायना, लीडर हो लीडर आसपाक जाय। तो जेन्ना डीलर जाता तेन्ना ह्यो गजाल्यो घडटा। आनी म्हाका खूब वायट दिसता की लोकांक जे त्रास जाता, लोकांक जो हो त्रास जावपाक लागला, हो त्रास ब्लॉक करपा खातीर गरज पडत जाल्यार आमी रस्त्यार येतले। आज ही रस्त्याची परिस्थिती पळया। जेई बी आसता पळय, हे खंय तरी दोळे धापून काम पळयता काय? जेईन आज आपली ऑनेस्टी दाखोवपाचो वेळ आयला। तांच्यांनी तांकां आतां हांव 2 दिसाचो टायम दितलो। हांव काल उलयला, हांव मॅक्झिमम 2 दिसाचो टायम दितलो, नाल्यार शुक्रारा हांव ऑफिशियल लेटर if I need it, I will even go to the court this time. I have decided जर हे रस्त्याचे म्हाका रिटर्न एश्युरन्स मेळून येता ते सोमारा म्हणसर की हो संपूर्ण रस्तो आमी परत आसा तसो बऱ्या क्वॉलिटीचो हॉटमिक्स करतले। आनी पावसान न्ही एट दीस मोमेंट कितें तरी पॅच वर्क करा आनी संपूर्ण रस्तो ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान आनी जाणें कोणें फायल मिस केल्ली ताची जर इन्क्वायरीचो आमकां रिपोर्ट मेळना जाल्यार हांव ते क्लिपिंग घेतलो आनी कोर्टान वतलो, फाटीं रावचो ना। आमी जर पळोवपाक गेले आतां जर हांगा थंयल्यान सुर्या फॅक्टरी मेरेन हो तुमकां रोड पडटा, म्हणजे पोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी, तेजे फुडले रोड आहा ते चकचकीत केल्ले आसा गोविंद बाब गावडेन। हें कशें शक्य जाता? आतां ते तुवें विचारपाचें फोंड्या मंत्र्याक वचून, ते तुवें विचारपाचें फोंड्या कॉन्ट्रॅक्टराक वचून की बाबा थंयचो रस्तो बरो उरला आनी हांगाचोच रस्तो कित्याक वायट जालो? हांगाच खडी कित्याक कमी पडली? हांगाच डामर कित्याक कमी पडले? हांगाच रोलर कित्याक कमी पडलो? की फोंडेकारांक तुमी ग्रांटेड घेता? गव्हर्मेंट जॉबाच्या नांवान फटिंगपणां चालू आसात हांगा। बाबा कितें चल्लां तें तुमी विचारा। एज आय एम व्हेरी कॉंग्रॅच्युलेटिंग यू न्यूज डेली दॅट तुवें हो मेन मुद्दो, नाल्यार हांव एकटोच बोवाळ घालता आनी थोड्यांक वायट दिसपाक लागले। हे खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टर जावं जेई जे बेजबाबदारपणान काम करता हे सगळ्यो गजाली आयकच्यो पडटा ते PWD मिनिस्टराक। आमी एई आनी जेई जे ब्लेम करता, पयलीं म्हणटा ते हांव CMाक आज रिक्वेस्ट करता, ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक, ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅकलिस्ट करा। तुमी एई आनी जेई कंप्लीट कापास्ता दिया। आतां तो हांगा मानू आहा, मानेन शेट दिसता नांव जें म्हाका, तो केन्नाय फोन केल्यार घेता, लोकांक पावता, सो ताका हांव बेश्टो ब्लेम करचो ना। पण ताका आज सांगता हांव
तुका जर ब्लेम नाका, तुवें कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅकलिस्ट करचो, तांचो पेमेंट कोणाचो सँक्शन करचो न्ही. अंडर एनी सर्कमस्टन्सीस एंड अंडर एनी पावर इफ यू सँक्शन देअर पेमेंट्स आय विल गो टू द कोर्ट. आमी कोर्टान वतलेत. आमी जर पंच वाचोवपाक गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट वचून ती केस जिखूं शकता. आयज आमी परत हांगासर कुट्टी जो रोड आसा, कुट्टी टू आपली सूर्या फॅक्टरी हांगासर, आनी काल जेन्ना आमी ही जेन्ना हायलायट केली तेन्ना आयज हांगासर डॉक्टर केतन भाटीकार हांगासर आयले आनी केतन भाटीकारान हांगासर येवन सांगलेलें आसात की इंजिनियरांक तेंच्यांनी ताकीद दिल्ली आसा की हो जो पेमेंट जो आसा हो हेंचो पेमेंट क्लियर करचो न्ही, आनी जर तर पेमेंट जर क्लियर केलो आसत जाल्यार आपूण हेजेर केस घालतलो, आपूण कोर्टान वयतलो म्हणून. तशेंच PWD मिनिस्टरा कडेन बी तेणें मागलेलें आसात की ह्या मॅटरान गंभीर्यान लक्ष घालचें म्हणून, आनी हो जो कॉन्ट्रॅक्टर जो कोण आसा हाका ब्लॅक लिस्टान घालचो म्हणून. सो खंय तरी आमकांय दिसता की असले जे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा हे आमचो टॅक्स पेयराचो पयसो जो आसा हो अशा पद्दतीन वाया उडयता. हेंचे खंय तरी लायसन जें आसा हें ब्लॅक लिस्टान येवपाची गरज आसा. आनी विश्वास आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंत हे स्वता PWD मिनिस्टर आसा आनी हे हाजेर इन्क्वायरी बसयतले आनी जें कितें आसा हें लोकांक न्याय दितले. कारण चवथ लागीं पावली, कारण फाटले चवथीक लोकांनी तेच हाल काडले, ह्याय चवथीक बी तांकां तेच हाल काडचे पडटले. कारण आतां काय तांकां हॉट मिक्सिंग करपाक मेळचो ना. कारण हॉट मिक्सिंग हो जो रोड आसा तो परत हॉट मिक्सिंगा खातीर घेवचो अशें म्हणून केतन भाटीकारान म्हटलेलें आसात. आनी जी फायल गायब जाल्ली तिजेर इन्क्वायरी बसयल्या काय कितें अशे जायते प्रश्न निर्माण जाता. पळयत रावात इन गोवा खातीर हांव फोंड्या साकून दिनेश नायक.